नमस्कार. कालच्यान आमच्या पेडणेकरांची न्हीद पिड्ड्यार करपाची घटना घडल्या. ज्या सालसेतकारांनी, ज्या बार्देसाच्या MLAंनी सगळ्यांनी जो धांवडलेलो जो सनबर्न जो एक कार्यक्रम जावपाचो आसा तो पेडण्यान धारगळी येता म्हणून ही अजबाची गजाल. ज्या सगळ्या गोंयकारांनी धांवडलेली वस आमच्या पेडण्यान येता आनी आमचो जो लोकप्रतिनिधी आसा ह्यो खरोच न्हिदून रावला काय कितें? जी घटना, जे वस्तू जेचे करून सगळ्यांक त्रास जाता असे जे जे आमदार चित्तात, जे जे लोकप्रतिनिधी चित्तात आणि ते धांवडायतात ते आमच्या पेडण्यान येवप बरोबर आसा काय? म्हज्या लोकप्रतिनिधीक सांगपाचें आसा, तूं सदांच म्हणटा आपण लोकां वांगडा आसा. जर आयज तूं लोकां वांगडा आसा जाल्यार ह्यो सनबर्न पेडण्यान आनी धारगळीन कित्याक? इतलेच उरलां आमकां पेडणेकरांक इंटरनॅशनल एअरपोर्ट दिला. आमकां पेडणेकरांक कॅसिनो येवपाचे आसात. आमकां पेडणेकरांक आतां सनबर्नय दवरता. म्हणजे आमी पेडणे एकूच अशें आहा की जेणे करून हे सगळे आमकां लादलेले जाता काय? म्हाका म्हज्या सगळ्या लोकप्रतिनिधींक पेडण्याचें आव्हान आसा, स्पेशली जे आमच्या लोकप्रतिनिधी वांगडा आसात ते. ही वेळ आयलेली आसा आमच्या पेडण्यासाठी, पेडणेकरांसाठी. जे सनबर्न सारखे कार्यक्रम जर आमच्या पेडण्यान येत जाल्यार आमच्या लोकांची, आमच्या गांवकारांची, आमच्या युवक युवतींची काय दशा जातली ते विचार करात. जेणे करून जे वाईट व्यसनां लागतात, जी वाईट व्यसनां सगळी आमच्या पेडणेच्या लोकांक लावपाचो प्रयत्न आसा काय? सो जे जे वांगडी आसात तांकां हांव सांगता, ह्यो आमचो आत्मसन्मान आहा, आमच्या पेडणेकराचो आत्मसन्मान आसा. ह्यो आमी जागृत दवरपासाठी आमी एक जावया. हांव म्हज्या लोकप्रतिनिधीक सांगूंक सोदता, हेच्या विरोधात जर तूं आसा जाल्यार आमी सगळे जाण आसाच. आमकां ह्यो सनबर्न धारगळीन करून घेवपाचो ना. आमचो तेचेर कडक निशेध आसतलो. मिशन फॉर लोकल तर्फे हांव सांगूंक सोदता म्हज्या पेडण्याच्या सगळ्या गांवकारांक, सगळ्या गांवांतल्या प्रत्येक युवती युवकांकय जे कितें हे सनबर्न येवपाचे आसा तेचेर आमी कडक निशेध करपाची गरज आयल्या. खूब जाले आमी पेडणेकार सोशीक म्हणून आमचो दुरुपयोग केलो जाता. सो ह्योच वेळ आसा की आमी कशें करून हेचेर निशेध करून ह्यो परत आमच्या पेडण्यासून धांवडुया आणि आमचो स्वाभिमान पेडणेकराचो जागृत दवरुया. देव बरें करूं.